इश्टानो, वो वेळ शिपेंतली मोतयां आयकुचो. फ्रांस देशाच्या एका शारान एक फामाद रेस्टॉरंट आसलें आनी थंय दिसभर लोक येतालो. एक दीस थंय एकलो मनीस आयलो त्या हॉटेलान सकाळींच्या देसाक नाश्तो करूंक, आनी ताणें पळयलें थंय एकटो भिकारी एक मेजार बसून तो नाश्तो करता. आनी मागीर नाश्तो करतच कांय ना, पयशे बिशे कांय दिना, उठोन वता. आनी हाका तें मातशें अजाप दिसलें, अरे तो आयलो, हांगा नाश्तो केलो आनी पयशे दिनासतना गेलो. दुसऱ्या दिसा परत्यान हो मनीस त्याच रेस्टॉरंटाक येलो आनी ताणें परत्यान पळयलें थंय मेजार आनी तो भिकारी बसला आनी तो नाश्तो करता. परत्यान तो पयशे दिनासतना गेलो. अशें 3-4 दीस जाले. तेन्ना ह्या मानेस्ताक दिसलें त्या हॉटेलाच्या मालकाक हांवें सांगूंक जाय, कित्याक वो पयशे दिनासतना हांगा येता, बरो नाश्तो करता आनी वता, ताका लुकसाण करता. देखून तो हॉटेलाच्या मालकाक वचून मेळटा आनी ताका सांगता, तुज्या हॉटेलान हांवें पळयलें आतां फाटल्या 3-4 दिसांनी एकटो भिकारी कसो दिसता, येता हांगा बरो नाश्तो करता पूण पयशे फारीक करिना, तसोच वता. तुवें ताका धरूंक जाय, ताका तापोवणी दिवंक जाय आनी तो आयकना जाल्यार ताका पोलिसांच्या हातांत दिवंक जाय. तेन्ना तो हॉटेलाचो धनी हांसून म्हणटा, ताची कसलीच गरज ना, हांव जाणा तो येता, तो सदां येता हांगा नाश्तो करता आनी वता. पूण त्या मनशाक लागून हांगासर म्हज्या हॉटेलाचो धंदो वाडटा, म्हाका गिरायक मेळटात. हें आयकून तो मनीस अजाप जालो आनी हॉटेलाच्या धन्याक म्हणूंक लागलो, त्या भिकाऱ्याक लागून तुका गिरायक मेळटा म्हणटा हें म्हाका समजूंक ना, तें कशें? तेन्ना त्या हॉटेलाचो धनी म्हणटा, हो भिकारी हांगाच लागीं 4 रस्ते आसात, थंय भीक मागता आनी सकाळीं तो हांगा नाश्त्याक येता आनी हांव ताका नाश्तो दितां. पूण नाश्तो जातच तो भायर वता आनी म्हजे पासत मागणें करता आनी देवा कडेन म्हणटा, सायबा ह्या रेस्टॉरंटाक जायते गिरायक आज तूं धाडून दी म्हणून तो दिमेर पडून मागणें करता. आनी ताच्या मागण्यांक लागून म्हाका दिसता म्हजे गिरायक वाडत आसात. देखून हांव ताका उपकारी आसां, हांव ताचे उपकार आटयतां. पळया, ह्या मानेस्तान त्या भिकाऱ्यान केल्लें पळयलें आनी ताका दिसलें हो भिकारी फटयता, पयशे दिना. पळय, भिकारी तो येता, नाश्तो करता पूण पयशे दिना, ही गजाल खरी आसली. पूण तीच गजाल त्या हॉटेलाच्या धन्याच्या नदरेंतल्यान तातूंत कांय चूक नासली, कित्याक तातूंत हॉटेलाच्या धन्याक फायदोच आसलो, कित्याक वो मनीस देवा कडेन मागणें करता आनी ताका लागून हॉटेलान गिरायक वाडत आसात. जायते फावटी आमकां दिसता आमच्या घामाक लागूनच आमकां आमच्या घामाचो फळ मेळटा, अशें ना. कोण तरी आमचे पासत मागणें करता आनी मागणें खूब गरजेचें आमच्या जिवितांत. सगळ्योच गजाली आमच्या घामान जायनात. घाम गरजेचो दुबावूच ना, पूण देवाचें बेसाव नाका, देवाचो आशिर्वाद नाका आनी तो लाबूंक आमचें मागणें जाय आनी आमी आमचेच पासत मागचे परस आमचे खातीर दुसऱ्यांनी कोणें मागणें केलें जाल्यार तें मागणें चड देवाक पावता. कित्याक हांवें म्हज्या खातीर मागल्यार तो एका प्रकारचो स्वार्थ म्हणून येता, पूण म्हजे पासत कोण दुसरीं जर मागता तांच्या मागण्याचो फळ म्हाका मेळटा न्ही. म्हणटच आमी
ह्या घडितांतल्यान दोन गजाली शिकूं येता. एक, खंयच्याय मनशाक आमी फकत आमचेच नदरेंतल्यान पळोवचें न्हय, ताचे फाटलें आनी कितें कारणां आसात तीं पळोवंक जाय. तो मनीस असो कित्याक वागता, कित्याक तें सोदून काडूंक जाय. आनी दुसरें लिसांव म्हणजे आमचो विस्वास आमच्या घामाचेर आसूंकूच जाय. ताचेच बरोबर आमचो विस्वास, आमची पातयणी, आमचो भावार्थ देवाचेर आसूंक जाय. कित्याक आमच्या घामाचेर जेन्ना देवाचो आशिर्वाद पडटा तेन्ना जिवितांत अजापां विस्मितां घडटात. म्हणटच आमी घाम काडटनाच देवाचेर आमचो विस्वास दवरुया आनी जिवितांत फुडें वचुया, जैत जोडुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.